वाळपय शेळपेचे लोक ह्या व्हाळाचें उदक पिवंक वापरतात. ह्या व्हाळांत गोरवां न्हांवप धरून लोकांचे विधी मेरेन सगळें जाता. बुरशेपणां जावन जावन त्या व्हाळांत आतां बॅक्टेरिया पातळ्ळा. लोकांक हागवक आनी जोर बादला तो शिगेला बॅक्टेरीन म्हूण आतां उदकाच्यो टेस्टी सांगतात. पिवपाकूय खंय हेंच उदक. हें उदक पिवपाचें ना म्हूण दोतोर आतां लोकांक सांगीत भोंवतात. उदक कलेक्ट केलें तें पणजे व्हेल्लें कलेक्शन करून त्या रिपोर्टान कितें ट्यूबवेलाचें कांय बॅक्टेरियाचें इन्फेक्शन कांय ना म्हूण सांगलां, पूण स्ट्रीम्स आसा पळय व्हाळ दोनूय, त्या दोनूय व्हाळांक तें शिगेला म्हणटा तें इन्फेक्शन सांपडलां. ताका लागून आमी आज सकाळीं परत एक आईचे सगळें लोकांक कळपाक लागून तें उदक कशें वापरपाक ना, वापरूंक जायना म्हणून एक आईचे सकाळीं केलें तें. अवेरनेस जर केजीस आसा जाल्यार कित्याक काल पयर ह्या 3 दिसांक कांय एडमिशन बी कोण ना, कित्याक लोकांक आतां सेकंड टायम ते अवेरनेस प्लस घरान घरान वचून प्रत्येकाचे तांणी सांगून आयले आमचे फील्ड स्टाफ जे आसा ते सोमारा. आनी तांकां कितें स्पेशल ORS बी कितें ORS बी सगळें थंय अवेलेबल करून दवरलेलें आसा. ताणें घरान वांटलें म्हूण सांगलां, पूण आमी ते ANM आमची एक कॉन्ट्रॅक्ट आसा तिच्या घरान दवरलेलें आसा कोणाक गरज आसा जाल्यार. सो व्हडलो काय मेजर काय हें नाय सद्या तरी ना, जो पर्यंत ते पर्सनल केअर घेना म्हणजे तें उदक वापरपाचें बंद करना, कित्याक तें main it is due to defecation. संडास करतात आनी मागीर ते तातूंत व्हांवून येता ते वॉटर बोर्न न्ही तें शिगेला, ताचेरूच आमी तांकां अवेरनेस केला तें वापरूंक नाका, टँकराचें उदक जें आतां सप्लाय करता तेंच वापरा म्हूण सांगता. बॅक्टेरियाचो रिपोर्ट येतनाच शुक्रारा गांवांत वचून वाळपय CSCच्या दोतोरांनी जागृताय सुरू केली. आमी ह्या गांवांत आज एक हे घेतली सभा घेतली आनी सगळ्या लोकांक आमी बाय व्हिडिओ दाखयले की हे दुशीत उदक पियेल्या उपरांत कितें त्रास जाता, कशें हे डायरिया सुरू जाता. भिवपाची कांयच गरज ना, हाज्या खातीर ट्रिटमेंट अवेलेबल आसा. ORS बऱ्या भशेन घेतले जाल्यार हे दिवसाचे क्युअर जाता. सो लोकांनी भायर संडासाक वचचें न्ही हें म्हाजें कळकळीन तांकां हांव मागता. सगळें जाले उपरांत आतां थंयचे पंच झेडपी थंय उदक आनी टॉयलेटींची वेवस्था करतले म्हूण उलोवन दाखयतात. वॉटर सप्लाय तशेंच हेल्थ ऑफिसर रेगुलर विजीट करीत आसा. ही वॉटर सप्लाय आमचे टॅक्निकल टीम घेवन आयज येयलेले आसा, जेणे करून आमी दाबोशें पाणी कशें आमच्या गांवांत पावोवंक शकता हेचेर भाश चालू आसा. आमी उदक मेळना म्हणटा खंय तरी उदकाची वार वयता, नळ न्हंयचेर वयता, उदकाची परत भागयता आमी. लोकांची भितर कांय चूक ना, उदक जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना लोक खंय वयचे ना, व्हाळाक वयचे ना, न्हंयक वयचे ना. पूण आमच्या सत्तेच्या लोकांक उदकाची थोडो यो खेड्या खेड्या आनी आसता, खेड्या आमची गांवां पयस पयस आसा, त्या तेंकां तो प्रोब्लेम येता. मोठ्यो मोठ्यो लायनी घालपाक पयलींच्यो लायनी घातल्या आसत गेल्यो, फुकट गेल्यो त्यो, आतां नवीन त्यो करूंक जायो. प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी.